मायमोगाचो येवकार खबरो सांगता जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. खरें जालें गोवा 365 चे भविष्य. कोसळ्ळी धारगळ आनी न्हयभागची पालसणां. पेडणेचो आमदार अगतीक म्हणटा सांगून आयकनात MVR चे इंजिनियर. ह्या इंजिनियरांक करतले कोर्टात उबे. काँग्रेसीची शिटकावणी. कालच्या पावसान उक्तडार हाडलें डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे घाळपण. कोसळ्ळी पालसणां, हुमटावन पडली झाडां. कांय कडेन उदका पोंदा गेले रस्ते, घरांनी रिगले उदक. पावसान दाखोवन दिले सरकाराचे नाकर्तेपण. पळयात पावसाचो अच्छेव. आयतारा पावसान दाखयले रौद्र रूप. पुणे वाठारात कोसळ्ळी रिटेनिंग वॉल. घेतले 3 जाणांचे बळी. पळयात पुराय बातमी. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. काल पावसाचो अच्छेव पळोवपाक मेळ्ळो. गोवा 365 जाचे भविष्य सांगिल्लें ते धारगळेचे पालसण कोसळ्ळें. उपजिल्लोधिकाऱ्यान हुस्को उक्तावनय कंत्राटदारान आड नदर केली. न्हयभागचे पालसणे कालच्या पावसात घो जालें. आमदार म्हणटा MVRच्या इंजिनियराक सुचोवण्यो दिल्ल्यो, पूण ताणें आयकलें ना. आमदार अगतीक जाला. हे फाटभुंयेर काँग्रेसीन ह्या इंजिनियराक कोर्टात खेचपाची तयारी चलयल्या. पळयात संदीप काबुलकाराचो रिपोर्ट. फाटले जेन्ना आमी येयल्ले तेन्ना पयलेंच सांगलेलें हे जे आतां खडप आहा हे पडटले तेंच्यांनी तितलेच मातशेशे चाचायल्ल्या भशेन केले, हुनरा भशेन आनी दवरले. आनी आयज ही परिस्थिती तुमकां दिसता. हो जो सगळो फातर बी पडलेले आहा रस्त्याचेर. रिटेनिंग वॉल बांदल्या ती कशी बांदल्या ती पळयली जर जाल्यार इंजिनियरींग कितें आहा तें कळटा. त्या दिसा 3 सांगलेले की कांय जावचें ना तें. डेप्युटी कलेक्टर हांगा येवन पळोवन गेल्लो. तेणेन सांगलेलें हे बेगींतल्या बेगीन सारकें करा, हे सगळें काडा. पण तेचे आयकलो ना त्या दिसा. तेचो परिणाम हो आसा. PWDचीच अवस्था न्हय, सगळ्या डिपार्टमेंटांनी तशें आहा. एक फायल जर आसली जाल्यार ती फायल कित्येक म्हयने तशीच पडन आसता. दुसरो मनीस गेल्या शिवाय ती उखलिनच ना. शासन म्हणटात ता सुस्त जाल्लें आहा. कित्याक सरकारचे जे कर्मचारी आहा, आमी सरकारी अधिकारी, आमी सुद्दां सरकारी अधिकारी आसलो, पण त्या वेळार आमची पद्दत कार्यपद्दतीची निराळी आसली. आजची पद्दत ही निराळी जाल्या. ह्या शासन म्हणटात ना, शासनान तेंचे चाबूक मारल्या शिवाय हे कर्मचारी जागे जावचे ना. PWDचो जो काम जे करणारे चीफ इंजिनियर जे ऑफिसान बसतात थंयसर आणि कामाक करपाक डायरेक्शनाक पळोवन कॉन्ट्रॅक्टराक दिता. आणि भायले कॉन्ट्रॅक्टर हांव मुद्दम सांगता, MVR कंपनी ही सरकारी कंपनी. हे MVR कंपनी जी आहा न्हू, प्रायवेट लिमिटेड कंपनी, हे BJPचो जावूय कोण तरी आसा. ही तेका तेंच्यांनी अपुरबाय केली. ते परिणाम आमकां भोगचे पडटा. पेडणे न्हयभागच्या प्रोटेक्शन वॉल उबे दोंगुल्लेचे राखण करपाक असमर्थ आसा हे एका म्हयन्या आदी गोवा 365 सांगिल्ले प्रमाण काल जाले. पालसाण रस्त्यार कोसळ्ळे. सांगपाचें म्हटल्यार दुसऱ्या मंत्र्या कडल्यान काडून घेवन मुख्यमंत्र्यान हे खातें आपणा कडेन दवरला. काँग्रेसीन तर मुखेल अभियंत्याक कोर्टात खेचतले अशी शिटकावणी दिल्या. गोवा 365 हांगासर एक स्टोरी मारलेली आनी ताणें सांगलेली की हे वयलो सगळो दोंगर कोसळटलो आनी हे वॉल कॉलॅप्स जातले म्हूण. आनी तशेंच पयलीं त्या दिसा म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिसता सायड तुमकां दिसता तो मनीस एक फाटल्यान आसा, थंयसर पयलीं कॉलॅप्स जाल्लेली. आनी आतां पळोवपाक गेल्यार ही सगळी कॉलॅप्स जाल्लेली आसा. 12 आयज मेरेन भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. गेल्या टायमाक भारतीय जनता पार्टीचो आमदार बाबू उसगांवकार तेन्ना डेप्युटी CM आसलो. ताणें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा हेची. कारण ताज्या टेन्युअरान हाजें अलायनमेंट डिसायड जाल्लेलें, ताज्या टेन्युअरान हेजें काम सुरू जाल्लेलें. आयज तातडीन जो AE आसा ताका सस्पेंड करपाची गरज आसली. जबाबदारी घेवनूय म्हाका अशें सुद्दां आयकूंक येयलें की 100% म्हणटा आपूण बरोवन दिता की पडची ना म्हणून. कळ्ळें? सो त्या इंजिनियराक सस्पेंड करपाची गरज आसा. हो विषय हयसरच रावचो ना. हो विषय न्यायालया पर्यंत व्हरपाची जबाबदारी आमची आसा. आणि आता एकात पेडणेच्या आमदाराक
तेकाय खंय MVRचे AEJE आयकनात. आयकात ताच्याच तोंडांतल्यान. जे पळय हे कन्स्ट्रक्शन आयज MVRन केल्लें आसा तेजी आयज ही दशा हांगासर आमच्या हांगासर पेडण्यान दिसता. कित्याक ज्या टायमार हे वॉल बांदताले त्या टायमार हांव येवन इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तांकां ऑलरेडी हांवें सांगलेलें कितें हे जे पळय वॉल रिटर्निंग बांदता पळय ते तांकां सफिशंट कित्याक ते थिकनेस तेजे सफिशंट नासले तेन्ना ऑलरेडी तांकां इंटिमेशन हांवें सगळ्या इंजिनियरांक सगळ्या AEक सगळ्यांक दिल्लें पूण तेंच्यांनी ते आयकूंक ना आनी तेंच्यांनी जे काम आयज केलां पळय ती हेजी हालत आयज हांगासर आमकां पेडणेकारांक लोकांक हें दिसता. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार आनी भक्तीपय वाळगी. कालच्या पावसान कुणय रिटेनिंग वॉल कोसळ्ळी. ह्या रिटेनिंग वॉलान 3 कामगारांचे बळी घेतले. पळयात पुराय बातमी. कुंडय वाठारात तात्पुरत्या झोपडपट्ट्या कुशींची रिटेनिंग वॉल कोसळिल्ल्यान 3 जाणांक मरण आयले. 37 वर्सां पिरायेचो दिलीप यादव, 38 वर्सां पिरायेचो मुकेश कुमार सिंग आनी 47 वर्सां पिरायेचो त्रिमल नाईक हांचे बळी गेले. हे घडणुकेत अंकित कुमार यादव नावाचो आनीक एक मनीस जखमी जाला. सेगीत पावस पडिल्ल्यान ही घडणूक घडल्या अशें थळावे सांगतात. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आनी भक्तीपय बाळगी. नावेली पंचायतीची ग्रामसभा वादग्रस्त झाली. वैयक्तिक आरोपांक लागून 2 गटांमदी केस्तांव कोफुसांव जाले. कोफुसांव निवळे उपरांत राजभास कोंकणीच्या रोमी आणि देवनागरी लिपींक समान दर्जो मागणीचो थाराव पास जालो. जे सिवेज जे नेटवर्क काम चालू आहा एमी रोड फोडीत आहा सो हे रोड मातशे फोडनासता तांकां आपोवन हाड खंयसर काम उरलां कित्याक लागून उरलां कशें हे एक मातशें घेवंक लायलां आनी एक डिसिजन घेतलें तें आमच्या हिंगा सिनियर सिटीजन जाणटे वयता येता तांकां एक बास शेल्टर ना मारगांव सायड टू काणकोण वचपाक सो जाता तितले बेगीन विदीन 1 मंथ हो बास शेल्टर रोजरी कमर्शियल आर्केडाच्या समोर करचो म्हणलो आनी लायन्स क्लबाचो एकटो हांगा मेंबर आहलो ही ऑलरेडी सेट लायन्स क्लब ऑफ नावेली वील स्पॉन्सर इट हे आमचे मेन डिसिजन अशें आनी एक हायवे आनी आमच्या MLAक धाडचें म्हणलां आमी ती डिशिल्ड करपाक जी मेन ड्रेन आसा फ्रॉम आमचे हितूनसून आहा पळय नावेली मेन जंक्शन टू द रेनॉल्ड शोरूम सो ही आमी मेन ग्रामसभेत केस्तांव कित्याक जाले ते थळावो अनास्तासियोन सांगले. आयकात ताणें केलें आवाहन. कितें आसता कोण एकलो प्रपोजल घालता तें डिस्कस करता तेन्ना कितें जाता ऑलरेडी तेच पॉयंट दुसरे प्रपोजल आसता सो टायम सेव करपाक तेन्ना आमी उठून सजेशन दिवंक वयता सो आय वॉज जस्ट गिव सजेशन तांकां सांगतालो अशें अशें सडनली देर इज वन फेलो ऑलवेज ग्रामसभेक येता आनी सदांच डिस्टर्ब करता सदांच एन्ड डिस्ट्रप्शन जें जालें म्हणटा तें कितें जालें फ्रॉम द क्रावड फ्रॉम द सिटींग सायड तेणें नांव घेतलें म्हजें पिशेचो चेडो defaming my mother as a mentally ill. Actually, my mother is mentally fit and fine. So, this should not be personal. If anything personal is there, कोण जो ग्रामसभेक कोणाक चोर म्हणटा पांचांक चोर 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 म्हणप सो हांव एक रिक्वेस्ट करता अशें पर्सनल केन्नाच हें करचें न्हू तुजें कितें आहा जाल्यार देर आर करेक्ट ऑथॉरिटी टू फायल युअर अपील सो देन एगेन तो मारूंक येयलो देन देर वॉज सम अदर माय फॅमिली मेंबर्स ऑल्सो दे वेंट दे चेअर मारले शेवटून आम्ही आता काय म्हणू ना ओनली वी हॅव रिक्वेस्टेड द सरपंच टू बार दिस टाइप ऑफ एलिमेंट्स बिकॉज एव्हरी टाइम दे कम अँड जस्ट डिस्टर्ब द ग्रामसभा. नावेली ग्रामसभेन आज राजभास कोंकणीच्या रोमी आनी देवनागरी लिपीक समान दर्जो दिवपाची मागणी करपी थाराव संमत केलो. रोमी लिपीक योग्य न्याय दिवपा खातीर राजभास कायद्यात दुरुस्ती करपाची मागणी ग्रामसभेन सरकाराक केल्या. Roman Konkani. Roman okay, that is the most important. Yeah, Roman here. Yeah, that we have given the resolution. No? Yeah. आम्ही देवनागरीच्या रेगेस ना पण ताच्या बरोबर आमकांय हक दिवचो आनी रोमी भास गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आनी भक्तीपय बाळगी. घेऊया एक ल्हानसो विसव.
विसा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. काल घोग्यांनी पावस कोसळ्ळो. लोकजिणेचेर बरोच परिणाम जालो. झाडां पडप, पालसणां कोसळप, रस्ते उदकान भरप अशा घडणुकांक लोकांक तोंड दिवचें पडलें. ह्या सगळ्या गजालीन सरकाराचे नाकर्तेपण उक्तडार येयलें. डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे घाळपण ठळकपणान दिसून आयलें. आदी पळया उत्तर गोंयांतलो अच्छेव. See the whole colony on the road, main road, near Bondir football ground. So please avoid this road. इस्कॉलाचे समोर न्ही हे सगळे हांगा भरता एवरी आहे. आतां सुद्दां भरला न्ही ते जवळ जवळ न्ही आमचे आतां टच करत येयल्ले आहा. म्हणजे सारके हांव इतके कोमरेचे बरोबर भरता. तशेंच ते सायडीनूच भरता. गिरी म्हणजे ऑलमोस्ट येतलो जाल्यार ऑल द रोड ब्लॉक. ग्रीन पार्का कडेन तशेंच जाल्लें आसा. एवरी इयर हे प्रॉब्लम आहा. पण हेका सोल्युशन काय समजना कितें करपाचें. गव्हर्मेंटान कितें तरी हे सोल्युशन मातशें करपाक जाय. ही सायड फोडलेली, दिस सायड फोडलेली आणि हे उदक हे सायडीच्यान वयपाक ड्रेनेज हाडली. ही ड्रेनेज पळय, ही ड्रेनेज हे उदक हे सायडीन वयपाचें हांगा सगळें बंद केला. म्हणजे तेंच्यांनी माती घालून बंद केली. ते उदक वचना कारणान हे उदक हे पळय डायरेक्ट रस्त्या वयल्यान फूल रोडार उदक भरला. प्रमोदाक धाडटा, प्रमोदा कडल्यान घेवन. गोवा 365 खातीर उत्तर गोंयच्यान आमचे खबराकार. आणि आता पळोवया दक्षिण गोंयचो अच्छेव. फाटले 24 वरांत घसघसून पडिल्ल्या पावसान कोणाच्या घरात जाल्यार कोणाच्या दुकानांनी उदक रिगलें. कांय कडेन झाडां हुमटून पडलीं. कांय कडेन शेतांतले रस्ते उदका पोंदा गेल्ल्यान लोकांची बरीच गैरसोय जाली. पळयात दक्षिण गोंयची अवतिकाय.
काणकोण तालुक्यातल्या गावडोंगरी पंचायत वाठारांत जेन्ना आमी येता आनी खास करून सातोली तो खोतीगांव ह्या रस्त्यान जेन्ना वयता त्या वेळाचेर आमकां एक मोठो व्हळ मेळटा ना तर आमकां स्विमींग पूल मेळटा आनी हांगासर जेन्ना उदक येता जे वयले थंयसर रस्त्यार इतलें भरता आनी जवळ जवळ 1/2 मीटर सुमार उदकाचो लेयरच तयार जाता ताका लागून 2 व्हिलर जर कोणी वयता आसत जाल्यार तांच्या सायलेन्सराक उदक भरता 4 व्हिलराच्या गाडयेकूय सायलेन्सराक उदक भरता आनी गाडयो बंदूय पडटा. आता ते पेशंटा फाल्यां तर एमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार एम्ब्युलन्स कितें कसली हाडटली ती बोट घेवन येतले एम्ब्युलन्स व्हरपाकूय कितें जालें जाल्यार हेजेर कोणें तरी एक्शन घेवपाक जाय. येवन तुझ्या घरा वचून उदक पडटा तितले प्रॉब्लेम मुन्सिपालिटी कोण एक्शन घेयना. तुमकां रीत आसा पावस येता कळटा तूं पुसूक जालें त्या वचून सांगलें पळय हे रिकॉर्ड होता सर बरो वयतना म्हणजे आतां उदक गेले कडेन आसा घरा. हय गाडी काडपाक पडटा म्हणून आनी आतां तुमकां कांय काडूंक मेळना. भायर कांय दवरूंक मेळना मसालो गाडी म्हाका कांय दवरूंक मेळना. सदाच्या भशेन जे पारोडा जे आसा आज बुडले कडेन आसा जो 3 दीस जाले पावस जो झडला ह्या पावसाचे आज पारोडा ब्रिज भरोन आज जो रोड आसा वो मडगांव सावन केपें वचपाचो रोड जो आसा वो फुल्ली क्लोज जाले कडेन आसा. ट्रॅफिक सेलान कंप्लीट बॅरिकेड्स घालून वो रोड जो आसा वो बंद केले कडेन आसा. आनी तुमी आमच्या फाटल्यान पळयतात जे लायटी खांबे आसा इलेक्ट्रीक पोल हे आख्खे उदकांक अर्द बुडले कडेन आसात. हांगा सगळें भरलें हें आनी हांगा पत्रे घातलेले हे आमकां दर वर्सा सतयता दर वर्सा कितें तरी करपाक लायलें सरकारान. गोवा 365 खातीर दक्षिण गोंयच्यान आमच्या खबराकार. हालींच खोला पंचायतीची पाखी दुरुस्त केल्ली पूण पावसांत पत्र्याची ही पाखी कोसळ्ळी. बरें म्हण बरें कोणाक दुखापत जाली ना. आमदार आल्टन डिकोस्टान वेगळे तरेन ही घडणूक हायलायट केल्या. कोसळिल्ल्या पाख्यांक ताणें फुलांचो हार घालून उजवाती पेटोवन लोकांक पेडे वाटले. सरकारान केल्ल्या बाबत कामाची तोखणाय केली. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट.
पयलीं काणकोण तालुक्यांत समाविष्ट आशिल्ली खोला पंचायत आज ही केपें तालुक्यांत समाविष्ट जाल्लेली आसा आनी ह्या खोला पंचायतीच्या सायडीनूच एक प्रिमायसीस आशिल्ली म्हणजेच ती ओल्ड खोलाची पंचायत आनी ह्या पंचायतीक लायब्ररी आनी बाकीच्यो कितें कितें एक्टिविटी चलताल्यो आनीक ह्या पंचायतीचे छप्पर बरे रितीन जावपाक जाय देखून कितलेशे लाख मोडून हांगासर एक बरें वयल्यान पत्र्याचें छप्पर तांच्यांनी तयार केल्लें आनी ह्या छप्पराक जवळ जवळ 1 म्हयनो जाता थंय आसा जाल्यार पयल्याच पावसाक वारो ना वादळ ना अशा सिच्युएशनाक हें छप्पर पूर्णपणे सकल पडलां आनीक मजा म्हळ्यार अशी की जेन्ना एखादें छप्पर पडटा त्या वेळाचेर सगळे जाण दुख्ख व्यक्त करता आनी दर एकल्याक दुख्ख जालें खरें पूण केपें तालुक्याचे म्हणजेच केपेंच्या मतदारसंघाचे आमदार एल्टन डिकोस्टा हाणें येवन ह्या प्रिमायसीक म्हणजे मोडून पडिल्ल्या उलटी जावन पडिल्ल्या प्रिमायसीक छप्पराक फुलांचो हार घातलो आनीक ताणें एक वेगळ्याच पद्दतीची गांधीगिरी केली आनी ताणें ह्या वेळाचेर सांगलें की हे जेन्ना छप्पर पडलें सकाळच्या सुमार 5 वरांचेर त्या वेळाचेर हांगासर कोणूच नाशिल्लो आनी आयतार आशिल्ल्यान आयजूय त्या प्रिमायसी कडेन तसो कोण वचपाचो नाशिल्लो आनीक ही प्रिमायसीस सकाळीं पडली आनी आयताराक पडली ताका लागून हांगासर कोणच चिड्डलो ना किंवा कसलीच ट्रॅजेडी जाली ना ही एक बऱ्याची गजाल अशें ताणें म्हटलां. मुद्दम आमी फूल गायले एक शेडीक आनी सगळ्यांगे तोंड गोड केलां हें इतलोसो कारण की हे शेडीन लोकांक आमगेल्या सगळ्या भुरग्यांक वाटायल म्हूण ही व्हड ट्रेजिडी जाताली वाटायल म्हूण आमी शेडीक ती फूल गायलें आनी मिठाई दिल्या ही शेडीन आमगे लोकांक आनी देवान वाटायल म्हूण देवन. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, समृता खणगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. काल पावसान शेतकारांक बरोच घाम काडलो. गिरी लागवड केल्ली शेतां उदका पोंदा गेली. शेतकारांनी खंत उक्तायल्या. आयज आमी एक्चुअली ट्रान्सप्लांटेशन बुकींग केल्लें सो आमी सकाळच्यान थोडी शेतां लायले आनी अर्दी शेतां हांगासर लावपाक मेळना कित्याक उदीक भरलेलें हांगासर आनी ड्रेन सिस्टम एक सारकी ना हांगासरली आमी डब्ल्यूआरडीक बीन हें केल्लें सो तेंच्यांनी मातशें तात्पुरते करून दिले पण आतां सारकें फ्लो जायना ताका कारणाक लागून हांगासर सारकें उदीक भरून उरलां आनी मातशें पेंडींग उरलां आमचें ट्रान्सप्लांटेशन. सारें मारलेलें आमी शेताक पयलीं शेत करच्या पयलीं सारें सगळें आमचें व्हांवून गेलें सो तेजो यूज आमकां कांयच जावंक ना. ते एक टोटल लॉस जाल्लेलें आमकां आतां परत आमकां फर्टिलायझर मारचें पडटलें आमकां. आमच्या कामाक सुरवात करना फुडें आमी खूब पेणये काडले शेतांच्यो आनी आतां लावपाक गेली तर सतत दार आतां 5 वरां जालीं पावस लागता न थांबता. आतां आमचे सगळे आनी असो 4 दीस पावस तर लागत जाल्यार आमचे सगळे वाया वयर नुकसान जातलें आमकां खूब नुकसान जातलें तर तें पाणी भरून उरलां आनी अशें 4 दीस पाणीचो भुरगो तरवो न्हू 20 दिसांचो ताका अशेंच पाणी भरून जाता तो कुसतलो मागीर आमकां अशें तरवो मेळचो ना. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. 33वे सुपर सॉकर सर्तीत पॅरिश यूथ नुवेन नावेली विलेजर्स युनियनाचेर टाय ब्रेकरा वरवीं जैत मेळयलें.
4-3 अशा गोल फरकान ही मॅच सोंपली. पॅरिस यूथ नुवेन नावेली विलेजर्स युनियनाक टाय ब्रेकरान 4-3 अशा गोल फरकान हारावन 33वे सुपर सॉकर सर्तीचे फायनलीन सुवात मेळयली. युनायटेड बॉयज ऑफ दांडो कोलवान ही सर्त घडोवन हाडली. गोवा 365 खातीर संदीप तुळेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. सोमाराक खर वाऱ्या सयत उटंगराचो पावस पडटलो. IMDन ऑरेंज अलर्ट जाहीर केला. ह्या सप्तकात लेगीत कांय वाठारांनी पावसाचें रौद्र रूप पळोवपाक मेळूं येता. कांय सुवातांनी घोग्यांनी पावस रोखतलो हवामान विभागान अदमास उक्तायला. खर वारो, गडगड आनी विजेचोय पावसाक सांगात मेळटलो. बेरेस्तार मेरेन हवामान विभागान येल्लो अलर्ट जारी केला. आजचे चडावत आनी उणें तापमान 26 ते 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.